Kalangut Sarpanch Joseph Sequeira welcomed the decision of sealing 11 dance bars and pubs at the Kalangut and said that he is very happy. We wanted these dance bars to be closed. Since the time our panel came to power, we have been demanding that these bars should be closed. But none of the department helped us, said Sequeira. Meanwhile, Sequeira informed that the Panchayat body has taken a resolution that the touts menace will now be dealt by the Panchayat itself. We will keep one vehicle and our own people to detain the touts who harass tourists, said Sequeira. Big Typhoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. हे बॉन केल्ले न्हू आय मीन सील केले हे खूब आदी जावंक आशिल्ले कोण तरी ग्रामसभाक तेन्ना बोबो मारले पळय आमी त्या लोकांक सांगले तुमी हायकोर्टान वचूं म्हणून हायकोर्टान गेले आनी ही ऑर्डर येयली आतां आनी ऑर्डर जावन आतां 8 तारखेर हियरींग आहा 8 तारखेर आमचे हायकोर्टान हियरींग आसा आनी 8 तारखेर त्या आदी ते आतां हे सगळे काम करता म्हणजे सिलींग ऑफ द प्रमायसीस पूण तेच्या आदी कित्याक जावंक नाका आसलें आमी कितले लेटरी बरयले सगळे डिपार्टमेंटाक रायट आमी मागीर आमचो प्रोसेस केलो फॉर डिमॉलिशन दीस डायरेक्टरान ती स्टे घेतली तरी पूण आमकां ग्रामसभा विचारले लोकांनी कितें करता काय म्हणून सो आमी ग्रामसभाक लोकांक सांगले तुमी तरी कोर्टान वचात आनी तुमी तरी ऑर्डर घेयात सो ते आतां दोग जाण कितें आसले ते कोर्टान गेले आनी ही ऑर्डर जाल्या सध्या जे कारवाई जाल्या तेजे तुम्ही खुश आसा हय आमी आदीसान खूश आसा आमकां जाय आसलें बॉन्ड जालेलें आमी येयल्या न्हू इन सप्टेंबर ऑगस्टानसान आमी बोबो मात्तूच आसा हे बॉन्ड करचे म्हणून आमकां खंयचोच डिपार्टमेंट हेल्प करिनासले न्हय तो कलेक्टर न्हय तो पुलीस न्हय तो BDO और न्हय तो डायरेक्टर ऑफ पंचायत कोणूच हेल्प करिनासले सो जे कितें आयज जालां न्हू तें आमी खोस आसा कित्याक पळय हेजेर तूं पळयतलो जाल्यार हायकोर्टाचे ऑर्डरीचेर पंचायताक खंयसरूच ब्लेम करूंक ना कोणें कित्याक आमी आमचें काम केलेलें आनी लोकांक आमी सांगलेलें आसा आमी आमचे प्रोविजनान डान्स बार म्हणटा तेन्ना डिस्को म्हणटा तेन्ना आमी परमिशनां केन्नाच दिवंक ना कोणाक पण हितून कालच्या लिस्टान 13 नांवां आसले तितूंतली 11 हे केली 2 नांवां करूंक ना 2 नांव करूंक ना पळय एज पर जे कितें काल कोण येयलेले हांवें सकाळीं फुडें न्यूज पेपर वाचले आनी तेन्ना म्हाका कळलें की मामलादार येयल्लो म्हणून सो मामलादारान तेंची पेपर चॅक केली दिसता आनी तेजे प्रमाणे तेणी सील केला तुमकां असं कितें दिसता की कितें सांग सील जातली कित्याक ते मागीर फुडें आपूण हे मागतले न्हू परमिशनां जो दोगांक मेवलेली आसा परमिशनां सो परमिशनां मेळोना तेंकां ना बाकीच्या हायकोर्टान वयतले परमिशनां कोणाक मेळोंक ना अजून पासून आनी पंचायतीन रिन्यू करूंक ना कोणाची परमिशनां इनफॅक्ट आमी डिमॉलिशन ऑर्डरीज घातल्या न्हू आमी डिमॉलिशन ऑर्डरी घातल्या आसतना आमी परमिशन कशें दितले हायकोर्टात तुमची मागणी आसतली म्हाका दिसता ती आदी जी कितें पोल्युशन बोर्ड मिस्टेकन आसता तुमचे पोल्युशन बोर्डाचेर ती पोल्युशन बोर्डाक हायकोर्टान सांगलां कोणा कडेन पोल्युशन सर्टिफिकेट ना तांकां सील करा म्हाका दिसता तेंची सर्टिफिकेट आदी आसल्यो आमी येवच्या आदी पासून ते कितें दिता 15 वर्सांक दिता 10 वर्सांक दिता पोल्युशन बोर्ड हांव नकळो तुमी जाणा जाल्यार सो कोणी हें करतले जाल्यार ते 10 वर्सांक 15 वर्सांक दिता पोल्युशन बोर्डाचेर कित्याक डायरेक्शन अशें आसलें हायकोर्टाचें की गो इफ द वन हॅज अ पोल्युशन सर्टिफिकेट सील द प्रमायसीस लायकवायज इट हॅज हॅपन इन शेक कलांगूट बीच शेक तशेंच जाल्लें आसा आतां टुरिझम सिजन स्टार्ट जाला आनी न्यू इयर लागीं येता आनी काल ही न्यूज जाल्या पळय ट्युरिस्ट कमी जावं शकता येवपाचे ना ट्युरिस्ट आमचे येवंक जाय ते येतले हेंका लागून कोण येनासलो हे कितें करताले जे टाउट्स म्हणून आहा तेंचे ते भायर दवरताले लोकांक फोर्सान भितर हाडटाले पयशे करताले कार्ड मार म्हणताले ते गेस्टांक मारताले आनी ते तांकां धांवडायताले आयज आमकां इतली खोस भोगतली की हे टाउट्स म्हणटा ते ना म्हणून कालांगुटान टाउट्स आसचे ना आनी आमी आतां आनी एक रेजोल्युशन घेतलेले लास्ट मिटिंगेन की हे टाउट्स आहा तांकां आमी घेराव करतले म्हणून पंचायतूय वीथ आवर ओन व्हेकल वीथ आवर ओन पीपल तांकां कोण जे कोण ट्युरिस्टाक स्वता येता न्हू वाटेक तांकां उखलपाचें
सरपंच तुम्ही आताच सांगले की इतके तुम्ही पेपर वर्क केले, सगळीकडे कारवाई केली, सगळीकडे पेपर झाले, पण कोणूच कारवाई करी नासले. तुमकां अशें दिसता सगळ्यांचे हात खंय तरी बुडलेले आसात. ते हायकोर्टान जेन्ना केस घातली तेजेरूच कळटा न्हू कोणाचो हात आनी कोणाचो पांय आसले तितून ते. आयज तरी आमचे गव्हर्मेंट सारकें चलता जाल्यार हे जावंक पावचें नासलें न्हू. आतां जर तर कुंगडकार द पंचायत बॉडी कालांगूट पीपल आर एगेन्स्ट दीस थिंग्स जाल्यार गव्हर्मेंटाक कित्याक जाय? गव्हर्मेंटाक नाका आसूंक फावना नासलें न्हू. आमी भोव कितल्यो मारल्यो, वी केम ऑन द स्ट्रीट ऑल्सो, कांयच जायना. सो आयज हांव खोशी आहा ती त्या दिसा येयली ऑर्डर येयल्यो न्हू त्या दिसा हांव सारको खोशी जालो बाबा एटलिस्ट आवर हायकोर्ट इज देअर मॉनिटरींग आनी कोण तरी पळयता म्हणून आमकां वयर सावन देव तरी आहा आमच्या बराबर.